उपकार दिवंक सगळीं बी रावया. तुजी सुरशी आयल्या दुनिया मोजू तुजी मागो कामकां तुजी सुरशी आयल्या दुनिया मोजू तुजी मागो कामकां घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर काकलुतीची घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर काकलुतीची. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणांनो, एक वर्स जालें आमी एक कोविड-19 पिडेक सांपडल्यात. हे पिडे उद्देशी दर एका मनशाच्या जिवितांत दूख अदृश्ट जायतें एकसूरपण येवन मनशाचें जिवीत कोडू केलां. आयज गरज आसा असले पिडेक सांपडलेल्या भावा भयणांक आमी आमचो वेळ मोग हुस्को तांची सोबें दाखोवंक आनी आमच्या मागण्याचो आदार तांकां दिवंक. आयज पवित्र सभा भलायकी प्रेशितायेचो दीस आमच्या महादोन प्रांतांत पाळटा. होय म्हाका कशी आसा तूं नितळ आसा, ही जेजूची उतरां घोटाय दितोलीं उतरां. आयज ह्या उतरांनी आमी एकामेकाक बुजवण दिवया, तांचे पासत मागुया, अदीक करून हे पिडेक सांपडलेल्या भावा भयणां पासत. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी दवरुया. आनी देवाचेच काकलुतीक उलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोल अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच अंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्त काकलूत कोर, क्रिस्त काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी.
सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाचे शेडे तूं संवसाराचें पाप काटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी आमच्यो खासगी गरजो बापा मुखार दवरुया. भोकरून आमची भलायकी आमचो वावर आमचें शिकप आमच्या बापाच्या हातींत आमी घालुया. जायतीं जाणां आपलो वाडदीस और हेर समोरुमण्यो समोरुमता तांचो उगडास करुया तांचे पासत आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा प्रमाणीक आनी साद्या खाळसांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्या. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कशे पोरमणे जिवंक आमकां आदार दी. हें मागता हांव आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं तूं जो जियेताय आनी राजूर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइजेसाक आनी आरोनाक सर्वेस्परान अशें सांगलें, एका मनशाचे खातीर सूज वो घावो वो एक खोत आसत आनी तें खोडाची पिडा दिसत जाल्यार ताका आरोना याज्ञिकाशी वो ताच्या खंयच्याय पुता याज्ञिकाशी हाडचो. खोडाची पिडा जाल्ल्यान पिसकें आंगाक घालचें आनी ताच्या माथ्याचे केंस उक्ते सोडचे आनी ताणें आपलो वयलो ओंठ धांपून बोब मारची. मेळो मेळो ताका पिडा आसतसोर तो मेळो उरतलो. देखून तो मळा भायर एकलोच आपलें बिराड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सगळीं म्हणुया. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवाचें भोगसणें जोर मेळ्ळें, पातकाचें खोत जोर धुवन काडलें. मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनान चड आडकां नाडकां नात, तो मनीस कितलो भागी. जबाब. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपून दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक भोगशिलें. जबाब. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सर्वेस्परा सोवें संतोश भोगात. बऱ्या मनशानो आनंदान मुरगटात. प्रमाणीक काळजाच्या सगळ्या मनशानो येयात, संतोशाचे उल्हास सोदात. जबाब. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. बागेवन पावलून कुरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय करतात जाल्यार
तें सगलें देवाक महिमा दिवचे खातीर करात। जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक खोटी देख दिवं नाकात। हांव करतां तशेंच तुमी करात। म्हज्याच फायद्याचें कांय चिंती नासतना पूण सगल्यांचो फायदो पळोवन समेस्तांचें तारण जावचे खातीर सगल्या म्हज्या करण्यांनी हांव सगल्यांक पावूंक वावुरतां। हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तसोच तुमी म्हजो पाटलाव करात। देवाचें उतर हें। देवाचे व्हड उपकार। उद्गाराक सगलीं उबी रावया। Zuisur vespora, zuisur vespora, zui, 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 zui. Zuisur vespora, zuisur vespora, zui, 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 zui. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो। Zuisur vespora, zuisur vespora, zui, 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 zui. Zuisur vespora, zuisur vespora, zui, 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 zui. सुरविस्पोर तुमची सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। महिमा तुका सुम्या। एक कोडकार जेजू सोशी उपकार मागूंक आयलो आनी तिमी घालून ताणें म्हटलें, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता। ताचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावून म्हटलें, होय म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ आसा। आनी अशें म्हणना फुडें ताचे कोड नाच जाले आनी तो नितळ जालो। जेजून ताका वेगीन धाडलो आनी खोरायेन म्हटलें, पळय, कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण तुका गोवायकेची खुणां दिवचे खातीर मोइजेसान फर्मायलां तें दान भेटय। तो गेलो पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्तेपणी खंयच्याच नगरान वचूंक जायना जालें आनी भायर एकसुरे सुवातेर ताका रावचें पडलें। तरी आसतना सगळे कडचो लोक ताचेशी येतालो। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। वाकणी तुका क्रिस्त। मोगाच्या इस्तानो मादर तेरेसा अशी म्हणटाली, द ग्रेटस्ट डिजीज टुडे इज नॉट TB or leprosy. It's being unwanted, unloved and uncared for. ती अशी म्हणटा, कुडीची पिडा ओक्ता वरवीं दिवं येता, पूण एकसूरपणाची पिडेक ओकोत म्हटल्यार मोग। मोगाच्या इस्तानो आदल्या काळार कोड फुटप वो कातीची कसली पिडा जावप म्हटल्यार तांकां आयसोलेट करताले, पयसायताले आनी तांच्या पातकांची ख्यास म्हणून ते लेखताले आनी तांकां एके तरेन भायरायताले। आयचें पयलें वाचप लेवी शास्त्र्याच्या पुस्तकांतलें घेतलां। ह्या पुस्तकांत कायदे पाडून आमचें जिवीत जिवंक हें पुस्तक उस्कायता
आनी आयज आमी 13वो हावेस्वर वाचला. ह्या हावेस्वरान कोडकारा सोवें कशें वागूंक जाय तें थंय सांगता. कोणूय एकलो वसेचे वो खोडेचे पिडेक सांपडटालो तेन्ना ताचे सोवें मोग हुस्को सांगात आदार आनी आलाशिरो दिवचे सुवातेर ताका ताची घोरची इश्ट मीत सोडून दिताली, ताका भायरायताली आनी पयसायताली. आयचे दुसरें वाचप बाग्योन पावलू कुरीतकारांक बरोवन म्हणटा, केन्नाच कोणाक ओकमान करिनाकात. तुमी आपसुवार्थी आपलेंच बरेंपण आपलोच फायदो चिंतली जावची न्हय, पूण परतेच जाल्यार निस्वार्थी जावन उदार जावन दुसऱ्याच्या आदाराक पावात. आनी असलें क्रिस्ती जिवीत आमी जियेता तेन्ना देवाक ते मानवता. आनी शिव वर्तमानान जेजू एका खोडकाराचेर आपली दयाळ दिश्ट घालता. ताका कुडीची मनाची आनी एकसूरपणाची पेखोवणी फावो करता आनी समाजान ताची अस्मिताय सांडलोली ती ताका नव्यान दिता आनी जिवीत जिवंक एके तरेन नवी दिशा दिता. मोगाच्या इश्टानो, बाग्योन फ्रांसीस दी आसेसी असोच एका दिसा आपल्या घोड्यार बसून भोंवडेक गेल्लो आसतना ताका आवाज येता एका कोडकाराचे घांटीचो आनी कोडकार ताच्या दोळ्या मुखार उबो जाता. ह्या कोडकाराचें रूप विद्रूप जाल्लें आनी ताका पळोवन ताका कितें करचें तें समजना. तो घोड्या वेलो देंवता आनी ताका एक मोगाची वेंग मारता. त्या दिसा सावन बाग्योन फ्रांसीस दी आसेसीचें ताचें आनी देवाची सोयरीगत उदीक वाडटा. ताचो संबंद देवा सोबे वाडटा आनी उदीक करून पिडेवंता सोबे तो उदीक दोया काकलूत दाखोवंक पावता. मोगाच्या इश्टानो, आयज आमच्या महादोन प्रांतांत भलायकी प्रेशितायेचो दीस आमी पाळटा. आयच्या दिसा जबाब कसो जिवितांत कितें उरया. 3 वस्तू आमी करुया. टच ऑफ फॉरगिवनेस, टच ऑफ हिलींग एंड टच ऑफ एक्सेप्टन्स. पयले सुवातेर टच ऑफ फॉरगिवनेस. जसो कोडकार आपली पिडा आनी आपल्या जिवितांतल्यो असोक्ताय घेवन जेजू सोरशीं आयलो, तशेंच आमच्याय जिवितांतल्यो असोक्तायो पिडा घेवन आमी जेजू सोरशीं या. आमच्या पातकाचें बोगसणें मागुया आनी बोगसणें घेवया, बोगसणें दुसऱ्यांक दिवया. दुसरे सुवातेर टच ऑफ हिलींग. जेजून त्या कोडकाराचें चुरचुरें दवरलें आनी ताका पेखोवणी फावो केली. आनी हें सगलें घडलें कित्याक ताका भावार्थ आसलो देखून. आमी भावार्थान जियेतलीं मनशां आमच्या भावार्थान आमच्यो गरजो बापा सोरशीं दवरुया आनी आमचे भावार्थाच्या जिविता उदेशी आमकां पेखोवणी मेळून घेवया. आनी तिसरे सुवातेर टच ऑफ एक्सेप्टन्स. पेखोवणी देवान ताका दिली आनी ताची अस्मिताय ताका परत दिली. आमी दिसा दिसपट्टी आमच्या मागण्याच्या जिविता उदेशी आमची अस्मिताय कितें ती सोदून काडुया आनी आमची अस्मिताय ओळखल्या उपरांत दुसऱ्याची अस्मिताय दिवंक आमकांच आसा तशे तरेन मानून घेवंक, दुसऱ्याकूय आसा तशे तरेन मानून घेवंक बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागून घेवया.
आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सूर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो. अंकवार मरे धाय सोलमलो, पोंच प्लाता काल ताणी कोस सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सूर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयदां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मंजबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाची जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान बरून आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पिडेस्तां सोवें आपलो गुंवळीक हुस्को आनी वावर करतना पिडेस्तांच्या मनाक फावो तें म्हत्व दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बाबा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नागरिकाचे भलायकेक उदीक म्हत्व दिवच्या हुस्क्यान पब्लीक हेल्थ कॅअर हांच्या बाबतींत फावो ते उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बाबा. तरेकवार मारेकार पिडा सोंसतात, ती एकसूरपण, कश्ट आनी निराशीपण भोगतात. तर आमी तांचे कश्ट ल्हवू करूंक, तांच्या एकसूरपणान तांकां सांगात दिवंक, तांच्या निराशीपणांक तांकां बुजवण दिवंक सगल्या पिड्योंतांक जेजूची पेकुणी मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बाबा. कोविड-19 ह्या व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां पिडेस्त आसात, जायतीं जाणां एकसूरपण भोगतात. तांकां सगल्यांक जेजूची पेकुणी. मरून गेल्यांत तांकां सासणाचें सूख, दुखांत आसलोल्यांक जेजूची बुजवण आनी आमां सोमेस्तांक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बाबा. आमी ओखेपणांतल्यान आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरया. मागात तुमची पासत तुमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या पासत. सुर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुज्या पांयां सुशी दवरल्या, ती तूं स्विकार करूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Asa Jesus, asa Jesus, tu vesti lu, burgo tu su. Asa Jesus, asa Jesus.
tu vesti-lo, burgo tuo, asa Gesù, tu vesti-lo, burgo tuo. मोच्या भावा भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, हे भेटवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमची जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खोशी पाडूंक आमकां गोठाय मेळो. ही बरी सर्गीचें इनाम आमी सोडूंक पावो. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमीन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणी जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवंत सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 नोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सुर्गांनी संवसार भोल्या तुज्या वैभवांत. उच सर्गी तुका सोय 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 सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय सोय. ओ सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्या दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो घूट पुरगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या. संवसाराच्या सरवडणारा आमची सुडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितुमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे जागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें परसुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवारमारी देवा माई सांगाती बाग्यन जुजे तिचो पोती बाग्यन दवरूंक दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सुवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली जाणें पिडेवंताचें चुरचुरें दवरलें तांकां बोगसणे दिवन पिकोवणी फावो केली आनी तांची अस्मिताय तांकां दिली. ह्या शिळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुवागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
Jésus mon Dieu, किरकोळ मोसो ओतमो मनशाक जाल्या ताची विटूच इतली तुरे तुझे कळीस मोवालटोले म्हाका तूं सोडू वचू नाका तुरे तुझे कळीस मोवालटोले म्हाका तूं सोडू वचू नाका तान भूक लागल्या म्हज्या ओतम्यांक जेजू म्हजें घांटूच स्वर्गा वेल्या उंड्या ये जेजू ये तुका वचून रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना ये जेजू ये तुका वचून रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना गरिबांचें तुवें बिराड घेतलें दुर्बळांगेर जेजू भितर सोरलो तुजे सुगूण तुजी उमेद ग्रेसगाय घेवन ये जेजू गरीब काळजांत म्हज्या तुजे सुगूण तुजी उमेद ग्रेसगाय घेवन ये जेजू गरीब काळजांत म्हज्या आमी सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, स्वर्गीच्या स्वादीक जेवणांत आमचे भुकेल्ले ओतमे तुवें दादोशी केले. आमचो खरो जीव सांबाळटाय त्या पोसणान आमकां सदां काळ बाळगून दवर. हें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवी आसूं आनी सोर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमीन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. आयकोल्या उतराच्या उजवाडांत संवसारांत आमी वचूं जाय. जिविताच्या उंड्या पोसनाक संवसारांत आमी वचूं जाय. एकामेकान आनी बावार्थान सोदस करी क्रिस्तव जावच्या. सासणाच्या जिवित वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरया. एकामेकान आनी बावार्थान सोदस करी क्रिस्तव जावच्या. सासणाच्या जिवित